बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगचे इष्टनो तुमकां सुमेस्ता कर्मेलिती याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 16 तारीख संध्याकाळचो 33वो आयतार 33rd संडे वर्स 2. आज वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर पापा फ्रांसिसान 2017 इसवेंत दुबळ्यांचो दीस म्हणून नमियारलेलो तो आज आम्ही संभ्रमता. तशेंच इंटरनॅशनल डे ऑफ टॉलरन्स जागतिक सोंसणीकायेचो दीसय आज आम्ही संभ्रमता. आता हांगसर आम्ही दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करया. हांवें हाच्या पयलें सांगलां येवचो आयतार ह्या लितुर्जीक वर्साचो निमाणो आयतार. ताच्या उपरांत नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर आमी आद्वेंताचो पयलो आयतार संभ्रमता आनी त्या मुखांतर एक नवें देवस्तुतेचें वर्स सुरू करता. सो ताच्या पयलें हें पोरणें देवस्तुतेचें वर्स आखेर जावन येता आसतना वाचपां संवसाराच्या अंत्य काळा विशयंत आसात, जेजूच्या दुसऱ्या येण्या विशयी. तेमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजलांत आयकोंक मेळटा. तुमी मिसाक वेतात आनी थंयसर तुमकां हाचे विशयंत जायतें आयकोंक मेळटा. त्या देखून परत्यान हांव तें सांगोंक वचना. बदलाक हांगसर हांव दुसऱ्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. सान पावलोन तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 3 वळी 7-12 पर्यंत. भाव भयणीनो, तुमी आमची देख घेवन चलजय म्हणून तुमीच जाणात. तुमचे सुमे आसतना आमी काम करिनासतना भोंवनातल्यो आनी कोणाचेय आमी फुकट्याक जेवलेले वा केल्ले ना. तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनाय म्हणून कश्ट आनी पुरासांक लेखी नासतना दीस रात घाम पिळन आमी काम केलां. तुमचे करना आमचो खर्च चलोवंक आमकां हक्क नातले म्हूण न्ही. बगाड, तुमी आमचो पाटलाव करी सारकी एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केल्लें. तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायलेलें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. हांवें अशें सांगूंक कारण आसा. तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवन खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालींत घुसतात, शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां. देखून माणकुलें काम करन तांणी आपली पोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सुम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवें फरमावन बूद सांगता. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. बोन बणिनो, जे वाचप आमी आत्तां आयकल्लें बारी प्रॅक्टिकल वाचप. हाका कांय व्हडलो नियाळ शर्मावंक कांय गरज ना. आनी दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार हो एक विशय संवसाराक लक्ती जाल्लो, संवसारी जिविता विशयी. प्रॅक्टिकल, अर्थली आनी चॅलेंजींग. तशेंच सामकें एक चॅलेंजी दिता. हांव चिंता पवित्र पुस्तकांतलें हे एक बारी प्रॅक्टिकल, अर्थली आनी चॅलेंजींग वाचप. हांगा पळया, सान पावलो मागण्या विशयी जावं दी, मिस्तेरा विशयी जावं दी, आजापा विशयी तो उलयते ना. बदलाक तो कित्या विशयी उलयता? तो कामा विशयी उलयता, शिस्ते विशयी उलयता, जबाबदारी विशयी उलयता आनी क्रिस्ती प्रबुद्धता विशयी. So he's speaking about work, discipline, responsibility and Christian maturity.
आमच्या काळार जायते जण रेस्पॉन्सिबिलिटी आडायतात. कॉन्ट्रीब्यूट करच्या की कंप्लेंट चड करतात. असल्या संदर्भार हे पाऊलचे उतर आमकां सांगता की भावार्थ म्हळ्यार आळसाय न्हय. फेथ इज नॉट लेझिनेस. म्हाका भावार्थ आसा देखून हांव म्हजी जबाबदारी पाळिना चूक. कृपा एक नीब न्हय. ग्रेस इज नॉट एन एक्सक्यूज. आनी क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार काम करनासतना वगेत बसचें न्हय. क्रिस्टियानिटी इज नॉट इनएक्टिविटी. सो हे 3 विशय आमी आनीक इल्ले गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. सांपावलो आयच्या वाचपाच्या सुरवेर सांगता पळया, तुमी आमची देख घेवन चलजे म्हणून तुमीच जाणात. कित्या खातीर देख घेवची? तुमचे सोमे आसतना आमी वगेच बसनातल्या बदलाक काम करिनासतना भवनातल्या. काम करिनासतना भवनातल्या. हांगासर सांपावलोचे धैर्य आमकां उठोवन दिसता. तो एका कदेलार बसून ताची शिकवण दितेना. बदलाक तो ताच्या जिवितांत शिकवण दिते आसा. म्हळ्यार ताणें काम केलें, ताणें घाम पिळ्ळो, दीस आनी रात तो वावुरलो. दिसाक ताणें स्वार्था परगट केली आनी सांगताच सांजेचें ताणें टेंट शिवलें. तो एकलो टेंट मेकर. नेंगी तंबू करची ताची व्याप्त. दिसाचें तो मिसां वावर करता जाल्यार सांजेचें ही ताची व्याप्त करतलो. जायते आमचे तरणाटे दिसाक काम करतात आनी सांजेचें शिकतात इवनिंग कॉलेज. त्याच टायपार हांगासर सांपावलो दिसाची सुवार्ता परगट करतलो आनी सांजेची ताची व्याप्त करतलो. कित्या? ताणें करिजेच म्हण आसलें गी ना. ताका दुसऱ्या जावन काण जेवण हाडूंक सकत नातलेगी आसली. बट ताणें केलें जाल्यार, काम केलें जाल्यार ताणें हेरांक एक देख जावंक आसली. तांकां एक बरी देख दिवचे खातीर. त्या देखून मोगाळ भोवन निबडिनो लोक आमी कितें सांगता म्हणच्या की आमी कितें करता ताचे तावन चड शिकता. जर आमची भुरगीं आमी मागचें पळयतात जाल्यार आमचे प्रयत्न, आमची शिस्त, आमचो मोग, आमची प्रामाणिकता खंडी जावन ती तांच्या जिवितान इमिटेट करतात. त्या देखून हो एक विशय आमकां इल्लें हालोवन जागयता. म्हज्या जिवितांत आज हेरांनी पाळयेत जाल्लो विशय खंयचो? म्हज्या जिवितांत हेरांनी पाळयेत जाल्लो शेगूण खंयचो? तो खंयचो शेगूण आसा? हेरांक मेल फाक्त जावन तसलो. दुसऱ्यान म्हज्या जिवितांत आज खंयच्या पुरा संगतींनी जिणी परिवर्तनाची गरज आसा आमी विचारूंक फावो. दुसरो विशय पळया. तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोवून खावन जियेतात. Some among you walk in idleness, not busy at work, but busy bodies. काम करिनासतना भोवून खावन जियेतात आनी हेरांचे गजालींत घुसतात. नाकरी गांवच्या पळय तशें. आतां सांपावलो एक प्रॉब्लेमा विशयींत उलयता. आतां तो प्रॉब्लेम तो व्हड मात्र न्ही, आतांच्या काळारय आसा. जे कितें देवान तांकां करूंक सांगलां, जे कितें देवान करूंक तांकां आपयलां तें करच्यांत ते बिजी नात. बदलाक जे कितें देवान करूंक सांगूना तें करच्यांत बिजी आसात.
आळसी हात बिझी हात जाल्यात. आयडल हँड्स बिकम बिझी हँड्स. कशें? दुरसोंच्यांत, क्रिटिसायज करच्यांत, गॉसिप करच्यांत, खबरो करच्यांत, दुसऱ्यांच्या गजालींनी घुसच्यांत. तो कितें करता, हो कितें करता, तो खंय वेता, हो कितें खंय वेता, इंटरफियरींग म्हणटा आमी, कंप्लेन करच्यांत आनी कंपेर करच्यांत. ताचे लागीं तें आसा, म्हजे लागीं तें ना. भोव निबडिनो, केन्ना एकलो क्रिस्तांव देवाच्या राज्या खातीर काम करना पळया, तेन्ना तो कितें करता? देवाच्या राज्या विरोध काम करता. थोडे फावटी ताका कळीत आसना, पूण केन्ना तूं देवा खातीर काम करिनाय तेन्ना तूं देवा विरोध काम करताय. आज सांत पावलो एक बरेच अपुरबायेचे लिसांव आमकां शिकयता. पर्पस प्रोटेक्ट्स द सोल. केन्ना आमच्या जिवितांत एक ध्येय आसा पळया, तो ध्येय आमच्या आत्म्याक साल्वार करता. आनी आयडलनेस ओपन्स द डोर टू टेम्पटेशन. केन्ना आमी आळसायेन आसता तेन्ना थंयसर तेंतेसांवाक खाण मेळटा. इंग्लिशान आनी एक उतर आसा पळया, आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप. केन्ना आमी काम करचें जाल्लें करिनासतना आळसायेन आसता तेन्ना थंयसर सैतान येवन शिमटी घालता. दावीद रायाक तुमी पळया, ताच्या जिवितांतलें व्हडलें फेलियर तो झुजाच्या थळार आसतना घडलेलें न्ही. बदलाक झुजाक वचनासतना त्या दीस तो रावळेरांत आसल्या वेळार ताणें बादशेबाक पळयलें आनी उपरांत प्रद्वारा धरलो आनी भुरगें जल्मलें. ताचे पयलें ताच्या घोवाक दिशे मारलें. पळया, ताच्या जिवितांतली व्हडली सूख न्हय तो झुजाक गेल्ल्या वेळार घडल्लें, बदलाक तो घरा आसतना घडल्लें. आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणजे ताका. पेद्रूक पळया, ताणें जेजूक इन्कार केल्लें न्हय काम करतना, बदलाक उज्याचे लागीं हिंव खाताना. म्हळ्यार एका रितीन तो आत्मीक रितीन जेजूतावन पयस केल्लो. तो जेजूतावन पयस केल्लो देखून ताका चड हिंव लागतालें. जर जेजू लागीं आसा ताची उब तसो उजवाड आमकां आदार दिता. जर आज तुजें आत्मीक जिवीत अस्कत जाते आसा म्हणून तुका भोगता जाल्यार तुकाच तूं विचार, म्हज्या जिवितांत म्हज्या मिसां असो ध्येय हांव विसरलांगी. हॅव आय लॉस्ट ए सेन्स ऑफ मिशन. कित्याक आमी म्हळें केन्ना आमकां पर्पस आसा तेन्ना आमचो आत्मो साल्वार जाता. तर म्हज्या जिवितांत म्हज्या मिसांवाची म्हाका वळख आसा गी. म्हज्या जिवितांत एक ध्येय दवरून हांव जियेते आसां गी. एम आय लिव्हिंग विथ पर्पस or drifting in idleness. तिसरो विषय मोगाळ भोवन निबडिनो, माणकुलें काम करन तांणी आपली पोड जोडी जाय. डू देयर वर्क क्वायटली अँड अर्न देयर ओन लिव्हिंग. थोडे फावटी काम करचें म्हळ्यार आमी चिंतचे आसा तें पनिशमेंट म्हणून, एक वोजें, ए बर्डन. आनी काम करचें म्हळ्यार ना, काम आमी आडायचें, काम करचें बरें न्ही. ल्हानपण अस्कत काय म्हूण चिंतचें आसा. पळया, पवित्र पुस्तकाच्या फर्स्ट बुकांत म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथांत, बुक ऑफ जेनेसिस, ह्या संवसारांत पातक येवच्या पयलें देवान आदामक एदोनाच्या तोटान दवरलें काल्याक काम करूंक.
सो पातक येवच्या पयलेंच काम आसलें, काम पवित्र, आनी देवाच्या रचनेच्या कामांत केन्ना आमी काम करता आमी भागीदारां जाता. आनी हें काम आमच्या प्रबुद्ध आत्म्याचें एक एक्सप्रेशन. वर्क इज द एक्सप्रेशन ऑफ ए मेच्युअर सोल. आनी सांत पावल म्हणटा, तुमी आवाज नासतना काम करा. वर्क क्वायटली, माणकुलें काम. शो खातीर न्ही, रिवॉर्ड खातीर न्ही, पुरस्कारा खातीर न्ही. देवा मुखार तुमी काम करा. देवाक मानता तशें काम करा. हेरां तावन होगळीक जोडचे खातीर न्ही, बगाळ देवा तावन होगळीक जोडचे खातीर. जर तूं धर्न पुसते आसाय, वा एक ऑफिस मॅनेज करते आसाय, वा तुजोच वेव्हार बिझनेस करते आसाय, भुरग्यांक पळयते आसाय, पिडेस्ताची साखरी करते आसाय, जेवण तयार करते आसाय, इस्कॉलान शिकयते आसाय, वा पिडेस्ताची साखरी करते आसाय, वा कृषी करते आसाय, केन्ना काम मागण्यांत वा मोगान केल्ल्या वेळार तें मागणें जाता. केन्ना काम मोगान केल्ल्या वेळार तें मागणें जाता. आनी केन्ना काम आमी इंटेग्रिटीन केल्लें म्हळ्यार, इंटेग्रिटी म्हळ्यार काय, इंटेग्रिटी म्हळ्यार सकाळीं एक सांजेर एक न्ही, भितर एक भायर एक न्ही, जे कितें तूं उलयताय तेंच तूं करताय. तसलें एका विश्वासी जिविता मुखांतर आमी काम केल्ल्या वेळार तेंच जावंक पावता एक वर्शीप, एक मागणें. वर्क डन इन लव बिकम्स ए प्रेयर, वर्क डन विथ इंटेग्रिटी बिकम्स ए विटनेस, आणि वर्क डन विथ ग्रेस बिकम्स वर्शीप. कृपेन काम केल्ल्या वेळार ते एक आराधन जावंक पावता. आमच्या प्रामाणीक जिणे मुखांतर आमी काम केल्ले वेळार ते एक साक्ष जावंक पावता. आनी सांत पावलून कितें कमांड दिल्लो आसा पळया, ते आजून लागता. इफ एनीवन इज नॉट विलिंग टू वर्क, लेट हिम नॉट ईट. जो कोण काम करिना ताणें जेवचें नाका. कोण एकलो काम करूंक ऐकना जाल्यार ताका उपाशी पडोवंक सोडा. इफ एनीवन इज नॉट विलिंग टू वर्क, लेट हिम नॉट ईट. काम करतल्यान, काम करिनातल्यान जेवची गरज ना. तशें म्हळ्यार आज तो दुबळ्यांक खेणटागी. आज जागतीक दुबळ्यांचो दीस हांवें येदोळूच उल्लेख केलो. वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर. पापा फ्रांसिसान नमियरलो. पोरवां जेजुरायचें फेस्त आनी त्या मुखांतर लितुर्जीक वर्साचो निमाणो आयतार आमी संभ्रमता. सो त्या जेजुरायच्या फेस्ताच्या आदल्या आयतारा वर्ल्ड डे ऑफ द पुअर आमी संभ्रमता. तशें जे कोणाक काम करूंक जायना ताणें जेवचें नाका म्हणून पाऊल सांगतना तो दुबळ्यांक कंडेम करता की ना. बदलाक जे कोण आळसायेन काम करिनासतना आसात पळया तांकां तो एक चॅलेंज कशें उडयता. हे हांगा काम करूंक तांकां नातल्या विशयन न्ही, जावं पिडेक लागून वा अस्कतकायेक लागून, कुडींत वा मोतीन ऊण आसून जे कोणाक काम करूंक जायना पळया तांचे विशयन न्ही. बदलाक सारकें सक्कड आसून काम करिनासतना आळसायेन आसात पळया तसल्या खातीर सांत पावलून सांगलेली कठीण आनी सीदा उतरां ही. जे कोणाक रेस्पॉन्सिबिलिटी नाका, जे कोण दुसऱ्यांच्या गुस्तार जियेतात, जे कोण कॉन्ट्रिब्यूट करनासतना जोडूंक प्रयत्न करतात, विधेयपण नासतना, प्रामाणीकपण नासतना कोणाक बेसावं जाय, तसल्यांक उद्देशून सांत पावलून सांगची ही उतरां जावन आसात. वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, सांत पावलू आज आमकां एक शिस्तेच्या आध्यात्मिकतेक आपयते आसा. स्पिरिच्युअलिटी ऑफ डिसिप्लिन, डिलिजन्स अँड सर्वीस. आमी म्हणचे आसा आध्यात्मिकता, स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार केवल इगर्जेंत मागचे विशयंत वा तेर्स म्हणचे विशयन मात्र न्ही,
एका शिस्तेकी स्पिरिच्युअलिटी आसा. स्पिरिच्युअलिटी ऑफ डिलिजन्स म्हणून आपयता आमी, स्पिरिच्युअलिटी ऑफ सर्वीस म्हणटा. असलें एक जिवीत जिवंकी सांव पावलो आमकां आपयते आसा. सो म्हज्या मोगाळ भवन आनी भणीनो, हें वाचप केवळ प्रॅक्टिकल मात्र न्ही, डीपली स्पिरिच्युअल आत्मीक संदेशी ह्या वाचपांत आटापलेलो आसा. सांव पावलो आज आमकां आमचें जिवीत तजवीज करूंक, परीक्षा करूंक, एग्जामीन करूंक आपयते आसा. हांव म्हजे रेस्पॉन्सिबिलिटी प्रामाणीकपणान पाळते सांगी, वा त्यो रेस्पॉन्सिबिलिटी हांव हेरांचेर तापते आसा. एम आय कॅरिंग माय रेस्पॉन्सिबिलिटी फेथफुली, और एम आय एक्सपेक्टिंग अदर्स टू कॅरी मी? हांव देवाचे राज बांदते सांगी, वा हांव त्या भायल्या संगतींनी डिस्ट्रॅक्ट जाला? एम आय बिझी बिल्डिंग द किंगडम, और बिझी विथ डिस्ट्रॅक्शन्स? म्हजें जिवीत पळोवन हेरांक प्रभाव घालूंक साध्य आसा गी? और म्हजें जिवीत पळोवन सांव पावलून सांगलेलें बरी, म्हाका तुमी इमिटेट करा म्हूण सांगलेलें बरी, आज हांव हेरांक सांगूंक शकन गी? Am I someone others can imitate, or someone who needs to return to discipline and purpose? वा म्हज्याच जिवितांत आज बदलाव हाडची साध्यता आसा, गरज आसा. आज ही सवालां आमचे मुखार हाडया आनी जापी सोदूंक प्रयत्न करया. भोव निर्भणीनो, हांवें तुमकां सांगलें आमी देवस्तुतेच्या वा लितुर्जीक वर्साच्या 11 दिसांनी आसा, आनी ह्या दिसांनी आमी संवसाराच्या अंत्यकाळा विशयंत, जेजून दुसरे फावटी येवचे विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. आनी आयच्या किर्तनांती 3 बोगणां उतरां आसात. न्याय नितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येता. सोमी येताना ताका स्विकार करचे खातीर सदांच आमी आयती आसच्याक, आमचें काम आमी बऱ्या रितीन करच्याक देवाचो आदार आमी मागया. म्हाका कळीत ना तो खंयचो सांत म्हणून, म्हाका तो सोमा उडास ना, पूण एकल्या लागीं देव आतां तुका मेळोवंक येता जाल्यार तूं कितें करतलोय. तो त्या वेळार गार्डनांत काम करनासलो आनी ताचे लागीं हें सवाल विचारल्या वेळार तो म्हणटा, सांत हांव म्हजें काम मुखारसून व्हरतलों. म्हळ्यार केन्ना आमचें काम प्रामाणीकपणान, विश्वासीपणान आमी करता, तेन्ना तीच जावंक पावता वाट देवाक भेटची. दुसरें कांय आमी करचें म्हणून ना. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें मागणें, हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. न्यायनितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येतलो. न्यायनितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येतलो. किन्नरी हाती घेवन गितां गाया, विणे वाजोवन मधुर संगीत करा. तुतुरी कोंब फुंकून सर्वेस्पर रायाक जैत मागा. न्यायनितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येतलो. दर्यो आनी तांतू आसा ते सर्व, भुमी आनी तिचेर आसा तो लोक आनंद पावो. न्हंयो उल्हासान ताळयो पेटो, पर्वत संतोषान उडोवन नाचो. न्यायनितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येतलो. सगळी सृश्टी येवसो आसा त्या सर्वेस्परा मुखार उल्हासो. तो संवसाराची मनसुबी करूंक येतलो. न्यायनितीन प्रितुमेची तो झडती करतलो. सतनितीन लोकांक तो निर्णय करून दितलो. न्यायनितीन प्रितुमेची झडती करूंक सोमी येतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागतना
आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. रीटा पेरीस बोंदेल मंगळूर तावन, स्टेविन वास गंजिमटा फेरार तावन, अच्चम्मा जॉर्ज जॉर्जिया तावन, एडमंड डिसिल्वा मीरा रोड मुंबई तावन, रिशान डिसोजा मैसूर आता दुबई तावन, सोनियल डिसोजा नीरमार्गा आता कुवेट तावन जन्मदिवस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवेत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता देवादीन एंजेलिन डिकुन्ना वामदपदाव मंगळूर तावन, हॅरी एडमंड रोड्रिगस मुंबई तावन हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. सांगतच आल्बर्ट आनी लिनेट मचादो वसाई आता बयारेन तावन काजर असो दी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. सोमेस्तांक देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा करमिलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.